कांत्यायणी बाणेश्वर टेम्पल अवर्सा आता मी हांगा भितर वता आसाची देवाल दर्शनाने कोरून पळोवया व्हिडिओ कशें काडचे आता म्हणून. जय श्रीराम. हांव गुरुदास कामत म्हज्या यूट्यूब चॅनला भितर तुमी सगळ्यांक हार्दिक स्वागत करता. आज पळय अशी एक विशेष क्षेत्रार आयिल्ली आसा. अंकोला अवर्सा कांत्यायणी बाणेश्वर आमगे मस्त लोकांना कुलदेव कांत्यायणी बाणेश्वर देवस्थान म्हळ्यार आमगे म्हगेले अक्का तांच्यानी म्हणजे भाऊजी तांच्यानी बी कुलदेव आसा. अशी मस्त लोकांना कुलदेवस्थान हें एक पुण्यक्षेत्र व्हड मस्त लोक हांगा आसतना हें करताची आनीक हांगा नवरात्री वेळार म्हणा हाजे वेळार म्हणा मस्त उत्सव आनी चलता आसाची. आज हांगा येवचें कारण म्हळ्यार आमी रामनाथीक शिवरात्री खातीर येता आशिल्ले वडाळाच्यान आमी 4-5 व्हॉलेंटियर्स आनी पुराय मेळ्ळो प्रति वर्स थंय रामनाथी येताची. तांचे भितर एक देवाशीश शाणबाग म्हणल्यार तागेलो कुलदेव हो प्रति वर्स तांणी ते रामनाथी 5 दिवस मध्य एक दिवस थंयच्यान कसं गाडी करून हांगा येवचें आशिल्लें जाल्यार हांव आमी एक दिवस पयले भायर सरली ती डायरेक्ट आमी कारवार देव न्हू कारवारच्यान सीदा आमी हांगा आयल्याची कांत्यायणी बाणेश्वर देवस्थानाक. हां आतां कोण कोणाक गोत्त आसा तांकां तांणी आयिल्ले आसाचे कोण आयिल्ले नाशिल्ले लोकांक बिची ते देवी दर्शन करता. हांगाची एक स्टोरी आसा. हां ते देवील तुमकां मुर्ती दाखयता देवील मुर्तीच पळया बेगीन अशी मान अशी आसा. हाका कारण कशें की म्हळ्यार एक म्हापशान एक घडिल्ली स्टोरी. हांगा एक मनुष्य मस्तींतलो हांगा मछवारे हांगा पुराचे मस्त लोक आसा तांणी तांगेले बोटीर पुरा तेन्ना पुराची सामान थंय हांगा पेटोवचे तेन्ना ती बोटी पावसा भितर वारेन हें जावन बुडची परिस्थिती आयली. ताणें देवाले सांगून घेतले देवी कांत्यायणीक की म्हळें की म्हगेले बोटी जर सुरक्षीत म्हगेले जर पार हाड दवरले रे हांव 1000 रुपयाचे चांपे फूल तुका चडयता म्हणून सांगून घेतलें. आनी ते देवीन रक्षण करून ती बोटी बरोबर धडा येवन पावली बंदरा येवन पावली. ताजे नंतर काळा नंतर ते सेव पावचे म्हणून हांगा आयल्यार खंय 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 मार्केटा भितर खंय चांपे फूल नाची खंय की लास्ट एक चांपे फूल आशिल्लें के ती म्हण की 1000 रुपये जाव का म्हण के 1000 रुपये दिवन ते एक चांपे फूल हाडून ते देवीक ताणें माथ्यार दवरलेची देवीक माथ्या अशी जाली तितलें वजन त्या फुलां भितर भक्ती भितरी त्या फुलां भितरी त्या फूल दिल्ल्या भक्ती भितरी आनी ताणें सांगिल्ले प्रमाणे 1000 रुपये ते फूल हाडून देवी पावयले म्हणून ते देवीर माथ्या अशी आसा. आनी ताजे नंतर तेचे मनशान हें पुरा देवस्थानाचें ताण तशी मच्छी कशेंच पळया भितरल्यान तुमकां कळटा तशीच आज आमगेलो हो देवाशीश शाणबागू हागेलो कुलदेव हांगा म्हणून हांगा आयले देवाशीश म्हाका भारी खुशी जालें तुमगे हांगा आयले म्हणून सांगून हांव हाजे पयलीं बी हांगा 2-5 आयला. हां हांगाच पुरो व्हिडिओ करून आमी दाखोवया. हां कांत्यायणी बाणेश्वर की जय जय. हां येया पळया तूं म्हगेले चेतन आसा तशीच धनंजय आनी पुरो आयलाची पळया हांगा वयले स्ट्रक्चर पळयल्यार तुमकां कळटा हें पुराची हांगा पळय अशी हांगा हें एक गांवचे तिका उरता लोकांक पुराची कळटा म्हळ्यार गांवचे तिका लोकांक पुराची हें बोटीचे अशी बोट आनी कशी हें करता पळय तशी ताणें स्ट्रक्चर दिवन ताणें हें करयल्लें आसा. आतां आमी हांगा 2nd महाद्वारांत थोडे भितर वताची. हां पळय हांगा वयर पळय वयर पुरो तशी बोटीचे हांगा ताणें हें दिलेलें आसा. अशी हांगा थंय देवीक पळया देवी दर्शन करा लक्ष दिवन पळया देवीर गड पळया चिक्के बेगीन लेफ्ट सायडा वरवल्ले पळया कारण म्हळ्यार तेचीचे चांपे फुलाचे महिमा. पळया हांव सांगिल्लें पळया देवीले सूक्ष्म रितीन पळयल्यार तुमकां कळटा देवीर माती पळया बेगीन दाव देखान वर्गल्या हाजें कारण म्हळ्यार ते चांप्या फुडले महिमा. तशें न्हू ही देवी हांगा तुमकां मागीर पुरो दिता. तशें न्हू केन्ना जाता तेन्ना एक पण तरी येवन हें देवील दर्शन करा. हांगा कांत्यायणी बाणेश्वर दोनूय आसाचे देवादिदेव महादेव बी आसा आनी आमगेली आदिशक्ती अम्मा दुर्गा असने म्हणाची ती अन्नपूर्णा फोटो ती देवी आनी त्या कांत्यायणी रुपान हांगा राबिल्ली आसा. हां देव सगळ्यांक बरें करूं. कांत्यायणी बाणेश्वर हांगा आसा ते हांगा बाजून कांत्यायणी
हांगा कांते आयणीक आतां देवीक आरती जाल्या बटमाम हांगा आरती हांडीत आसा पळया दर्शन करा पळया कांते आयणी दर्शन करा देवीले अजून पुराची रूम्स आनी आसाची ही पुरा पोरणी रूम पयलेचे आतां नवीन बिल्डींग थंय बाजून जाल्लो आसा हांगा हें तुळशी काट्टे थंय नवीन बिल्डिंगांत आतां आमी रूम घेतिले पळया देवस्थान ओतें तें नवीन नवीन देवस्थान येद्राक आनी हें स्पेशल कशें म्हण हांगा कॅन्टिना जेवण भारी बरें मेळटा हांव मध्य एक पंत आयिल्ले थंय जेवलें आज थंय हांगा कॅन्टिना बी आमी जेवण हांवचें आसा ओ थंय दाखयता तुमकां ओ तें पळय थंय येल्लोशें दिसता थंय कॅन्टीन आसा देवस्थान येद्राकाची कॅन्टिना जेवण आनी पुरा भारी बरें मेळता हांगाचें वातावरण आनी पूण भारी खुशी जाता आसा आतां हांगा आमी दर्शन आनी करून आयले प्रसाद आनी घेतले हां अक्षय कशें जालें दर्शन भारी लायक जालें दर्शन आमगेलें हां आनीक हागे वोंटी दिली नवे आनी देवाशिशा खातीर आमी आयले येवचे मुक्काम हे आशिल्ले की आमी शिवरात्री वच्चे आशिल्ले येवचे टायमार आगे कुलदेव पळय हांगा येवन हांगा एक फावटी देवा दर्शन घेवन मुखार सरका म्हणून देवाले प्रार्थना केली की ना तागे खातीर हां ताका मुखार येता ताणें जोडी रावपाक घेवन येवं का हांगा होरबेटे घेवन येवं का देवाशिशान हां सगळ्यांनी आमगेली इच्छा आसा ती देवी इच्छा पूर्ण करो म्हणून देवाले मागूंक येता हां जय श्रीराम आतां आमगेले पळय आतां हांगा हो व्हिडिओ हांगा राबयता आतां थंय जेवणां वच आसा जेवणाचे पळोवंक व्हिडिओ करता आनीक मागीर मुखावेल व्हिडिओ रामनाथीची उरतलो हां तो बी पळोवचे विसरू नाकाची पुरा व्हिडिओ पळयाची यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब केलें नाल्यार ते कराची हां लायक करा शेअर करा हो व्हिडिओ आसा पळय हो व्हिडिओ जास्तीत जास्त लोकां शेअर कराची हां आतां आमी कॅन्टिना जेवणां वच आसा हांगा जेवणाचे न्ही कशें मेळटा तें बी पळोवया हांव सांगिल्लें पळय हांगा बरें जेवणां मेळटा म्हणून हां हो व्हिडिओ असल मस्तीतले व्हिडिओ पळोवचे मेळटले जय श्रीराम देव सगळ्यांक बरें करो आमकां खंयी गेल्यार रिची गांवां गाया शेरावळे हां दिया रे गाय खावया पाप मोग करा हय हय आमकां खंयी गेल्यार रे गांवां गेल्यार गांवांच्या खंयी देवस्थानावाचे गरव मेळटाची हां अशी ती देवाला मागून घेत काय अशी करे अशी कर का तिका वर पळयता वयर कोण देवाला मागून घेत काय ती ऐसा उठो उसको सिर्फ इधर टच तू हांगा टच अशी केल्या पुरो तोंड वयर करते तशी ना रे हां तशी हगू हगू कर हांव करता तेरे से दूरी जा रही है देख घे गो हात लेव तुवें लेव लेव वा घे चलो या जेवणा वच्या हां तिक तिक बी आपयता हांव सांगिल्लें वारी कॅन्टिना जेवणां बरें मेळटा मागीर पळय हांगा ऊन काय हाताच्यान कितें उनस काय भारी बरें जेवण खाद्य आनी आयल्या भाजी पयली दोन जाली हांगा येता वले हाजी पयली दोन पयली आमी जेवण भारी पण जेवण हां देवा दर्शन आतां आमी रामनाथी वतले हां रामनाथीची विडी बी हांव घालता आसा आनी वस्ती गोंयांत भोंवता आसा खंय विडी मेळटा परत ती घालता मागीर यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करा लायक करा हो व्हिडिओ तुमी बी पळया आनी लोकांक बी शेअर करा देव सगळ्यांक जय श्री डोका दिला